नमस्कार. आकाशवाणी पुणजी. हांव अक्षता छत्रे. तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उत्तराखंडातल्या देहरादूनान भारतीय लष्करी अकादमीन 158वी पासिंग आउट परेड जाल्ल्यान आयज भारतीय सैन्यान 481 नव्या तरणाट्या अधिकाऱ्यांक येवकार दिलो. ह्या वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी कॅडेटांची तोखणाय केली. खास करून महिला कॅडेटांक सैन्यान पळोवन तांणी म्हळें, I am especially delighted to see 9 women cadets. This is watershed moment in the history of IMA. It is not only a milestone in the history of India's defense forces, but also an inspiring example of India's march towards women-led development. I am sure that many more women cadets will join the academy. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 6 दीस फ्रांस आणि स्लोवाकियाच्या दौऱ्यार आसतले. हे भेटींतल्यान भारत आणि फ्रांस हांच्या मदीं आर्थीक आणि सांस्कृतीक संबंद घटमूट करपाचेर भर दितले. स्लोवाकिया हे युरोपीय संघाचे म्हत्वाचे आणि मोलादीक वांगडी राज्य आणि म्हणून ह्या भेटीक लागून युरोपीय संघटने वांगडा भारताक नवी चाल मेळटली अशें तांणी सांगलां. विज्ञान तंत्रज्ञान ते उत्पादन, अंतराळ आणि ड्रोन ह्या वेगवेगळ्या मळार भारतातले तरणाटे आपली वळख निर्माण करतात अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. आयज भारत संवसारांतलो एक मुखेल स्टार्टअप हब जाला आनी ह्या यशांत भारतातल्या विंगड वाठारांतल्या तरणाट्यांचो आस्पाव आसा अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तांणी नजरेक हाडलें. भारतीय वायुसेनेचें AN-32 मालवाहक विमान आयज सकाळीं आसामांतल्या जोरहाट हवाई दळ तळाचेर उड्डाणा वेळार अपघाती जालें. ह्या अपघातांत 5 जवानांक मरण आयलां. तांच्या मरणाचेर संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी दुख्ख उक्तायलें. सोशल मिडियाचेर तांणी केल्ल्या पोस्टांत ह्या जवानांनी कर्तव्याच्या वळीक सर्वोच्च बलिदान दिल्याचें सांगलें. तांचें धैर्य आनी तांच्यांनी केल्ली देशाची सेवा सदांच अभिमान आनी उपकारान याद उरतली असोय उल्लेख तांणी केला. तशेंच पिडीतांच्या दुख्खान ते वांटेकार जाला. मजगतीं ह्या अपघाताचें कारण सोदून काडपाचो आदेशय दिला. DRDOन बहुस्तरीय बॅलिस्टीक क्षेपणास्त्र संरक्षण क्षमता सिद्ध करपा खातीर सलग 3 यशस्वी उड्डाण चांचण्यो केल्यो. ह्या वेळार उलयतना संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें, Operation Sindoor has sent a clear message to the world. India stands firmly for peace and goodwill, but against those who disregard these principles. It possesses both the resolve and the capability to respond in a manner they understand. हम उसी की भाषा में जवाब देना जानते हैं जो उनकी आदत है. आखातांत अमेरिकेच्या नौदळान एका तेल व्हरपी टँकराचेर केल्ल्या हल्ल्यान 3 भारतीय खलाशांक मरण आयलें. भारतान अमेरिके कडेन ह्या हल्ल्याचो खर निशेध केला. परराष्ट्र मंत्री S. जयशंकर हांणी अमेरिकेचे विदेश सचिव मार्को रुबियो हांचे कडेन उलयतना वेपारी जहाजा आड अशी घातक कारवाय करप चुकीचें आसल्याचें नजरेक हाडून दिलां. कांय दिसां आदीं ओमान दर्यादेगेर MT सेटबेलो ह्या टँकराचेर अमेरिकेन केल्ल्या हल्ल्यान भारतीय खलाशांक मरण आयिल्लें. ही चर्चा घडणुके उपरांत कांय दिसांनी जाल्या आनी ताचेर भारतान खर प्रतिक्रिया दिल्या. पाकिस्तान व्याप्त काश्मीरान इस्लामाबादेच्या थेट नियंत्रणाचो भंय आशिल्ल्यान निशेध खर चड जाला. पाकिस्तान सरकारान उलोवपाचो प्रस्ताव दिलो तरी जॉयंट आवामी एक्शन कमिटीन ती निरर्थक प्रक्रिया म्हणून तो प्रस्ताव मान्य केलो ना. आतां भासाभास करून कसलोच फायदो ना, कारण पाकिस्तानातल्या सत्ताधारी सरकारान केन्नाच आश्वासनां पाळूंक ना अशें जॉयंट आवामी एक्शन कमिटीन म्हळां. खबरां एजन्सीच्या म्हणण्या प्रमाण पाकिस्तान सरकारान चालू आशिल्ल्या निशेध हाताळप चड कठीण जायत आसा. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान आयज आसाम आनी मेघालयान व्हड पावस पडपाचो अदमास काडला. फुडल्या 2 दिसांन अरुणाचल प्रदेश, बिहार, केरळ, माहे, नागालँड, मणिपूर, मिझोरम, त्रिपुरा, ओडिशा, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम ह्या वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच कोकण, गोंय, कर्नाटक, तेलंगणा हांगाय अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. मजगतीं मराठवाडा, विदर्भ आनी अस्तंत राजस्थानान आयज उश्णतायेची लारा येवपाक शकता अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. खेळ. 2026 वर्साच्या फिफा विश्वचषकांत आयज रातीं सॅन फ्रान्सिस्को बे एरिया स्टेडियमाचेर ब गटांतल्या खेळांत कतार स्वित्झर्लंडा आड खेळटलो. हो खेळ भारतीय वेळे प्रमाण रातच्या 12:30 सुरू जातलो. इतल्यान हे खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावयले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.